मोपा विमानतळाच्या नावाविशीं राजकारण करचे परस मुखेल विशयांचेर पयलीं चर्चा करात अशें म्हणत काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान तिडक उक्तायल्या। मोपाक कितल्या जाणांक नोकऱ्यो मेळटल्यो तशेंच कितल्या गोंयकारांक थंय रोजगाराच्यो तशेंच बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटी आसतल्यो ह्या विशीं पयलीं उलोवचें अशें पाटकार म्हणटा। मोपा विमानतळ जो काँग्रेस टायमा वयल्यान जे सातिनान सांगलें आपल्या टायमार आपण हाडिल्लो, सो म्हाका दिसता नांवाचेर आनी म्हाका दिसता शेक्सपियरान जो सांगला बरें वॉट इज देयर इन नेम, सो नांवाचेर राजकारण आमी करचें न्ही। जे कोर इश्यू आहा थंय कितल्या गोंयकारांक जॉब दिता हे सरकार, थंय कितल्या गोंयकारांक थंय बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटी आहा हाचेर उलोवचें। नाका आशिल्ले थंय लोकांक जॉब दिवपाक शकना हे सरकार, थंय लोकांक एंटरप्रिनरशीप दिवपाक शकना म्हणून हे नांवाचें एक काडलां आनी हे भाजप सरकारान हे मुद्दम एक सोडला सो दॅट ते कन्फ्युजन जावं न्ही, पॉलिटिकल पार्टी आपल्या भितर जोडूं न्ही आनी गोंयकाराचें एटेन्शन डायवर्ट जावं न्ही। पयर कोण तरी एक डेलिगेशन आमकां मेळपा आयिल्लें CISFचें जें बस ट्रान्सपोर्टेशन आहा वीच इज सप्लायड बाय GMR ते काडलां आनी कोण आंध्रा पार्टीक दिलां। भितर जे लॉजिस्टिक्स आहा ते काडलां आनी कोण दिल्ली पार्टीक दिला। सो गोंयकाराक कोणूच कॉम्पिटंट ना, हाचेर पयलीं मुख्यमंत्र्यान सांगचें, मागीर नांवाचें उलोवया। पयलीं रोजगार, गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट आनी ऑपॉर्च्युनिटी हाचेर उलयात आनी मागीर नांवाचेर उलया। नांवान कांयच ना, आज लोकांक पोटाचें पडलां।